नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. अर्दकोटे हॉस्पिटल नाका, आमकां जाय फुल फ्लेज हॉस्पिटल, मागतात पेडणेकार. फाल्यां काडटले गांवांत मशाल मिरवणूक, वांटेकार जायात, सांगात दियात. आंदोलकांचो गोंयकारांक उलो. वंदे मातरमची डिबेटीत विधानसभेत बोवाळ. बेंजीन म्हटलें स्वातंत्र्य आंदोलनात RSS वाल्यांनी केन्नाच म्हटलें ना वंदे मातरम. सीएमान घेतलो आक्षेप. विजय सरदेसायान वंदे मातरमची गोंयकारपणा कडेन जोडली नाळ. बेतोडच्या बायपास रस्त्या कुशीक उडयले मेल्ले दुकर. बेतोडकारांनी उक्तायली भलायकेची चिंता. आतां खबरो विस्तारान. तुयेच्या बांदून दवरिल्ल्या हॉस्पिटलाचे फाटल्या 9 वर्सांत कितें जालेंच ना. आमकां अर्दकोटे हॉस्पिटल नाका, फूल फ्लॅश हॉस्पिटल जाय आनी ही मागणी फुडें व्हरपाचो एक भाग म्हणून फाल्यां ब्रेस्तारा सांजे तुये ITI ते तुये हॉस्पिटला मेरेन मशाल मिरवणूक काडटले. गोंयकारांनी तेंको दिवचो तुये हॉस्पिटल कृती समितीन आवाहन केलां. तुये हॉस्पिटल कृती समितीच्या साखळी उपोशणाचो 4थो दीस. ह्याच दरम्यान परवरे विधानसभा अधिवेशन चल्लां. अधिवेशनात जाप मेळ्ळ्या, पूण पेडणेकार धादोशी नात. खुद्द मुख्यमंत्री सिरियस ना अशें तांकां दिसता. घाई बोवाळात पेडणेकारांक हें हॉस्पिटल सुरू जाल्लें नाका. दुसरें, सरकारान सद्याक सरकारी आस्थापनांचे वा इमारतींचें खाजगीकरण करपाचो सबाटो लायला. तेतून ह्या हॉस्पिटलाचें खाजगीकरण करतले असो वास आंदोलकांक लागला. तुयेचें हॉस्पिटल एक कोणाक तरी विकतीत ह्या भंयान पेडणेकारांनी आंदोलन चालूच दवरलां. आंदोलनाचो आवाठ दिसामाशी वाडतच चल्ला. आतां गांवांत मशाल मिरवणूक काडपाचो आंदोलकांनी निश्चय केला. आज 4थो दीस परत एकदा म्हणटा, 4थो दीस सतत ह्या आंदोलनांतल्यान आमी सरकारच्या नदरेक हाडून दिवंक सोदता की हे हॉस्पिटल कितले गरजेचें आसा. ह्या हॉस्पिटलाची गरज ही सगळ्या पेडणे तालुक्याक आसा. आज पेडणे तालुक्यान आरोग्या कडेन खूब दुर्लक्ष जाल्लें आसा आनी हे सरकारान प्रपोज केलेलें हॉस्पिटल, आमी नवें कांय मागना, जे प्रपोज केलेलें हॉस्पिटल 100 बेडाचें, वेगवेगळी तातूंत सुखसोयी सगळ्यो ज्यो गरजेच्यो सोयी त्यो सगळ्यो तातूंत आसता, त्यो दाखयल्ल्यो आसात. त्याच प्रमाणे हॉस्पिटल सुरू जावचें. आज सरकार जी गडबड करून हे 30 तारखेक सुरू करूंक सोदता. आमकां खबर आसा हालींच एक 8-10 दिसां मागीर 3 निविदा भायर सरल्यात. त्यो कंप्लीट जावपाक जवळ जवळ 3-4 म्हयन्याचो तरी टायम वतलो. ती सगळी मेडिकल इक्विपमेंट्स प्रोक्यूर करपाक किंवा ऑक्सिजन आनी इतर पायपलायन्स ओडपाक, स्टेरिलायझेशन युनिट आनी बाकीचे जे सगळे ज्यो गोश्टी आसा त्यो जाग्यार पडपाक सहज 2-3 म्हयन्याचो काळ वतलो. आनी ते जाल्या उपरांत रिक्रुटमेंट आसा स्टाफ, जे वेगवेगळे स्टाफ लागतले. पॅरामेडिकल फोर्स लागतली, डॉक्टर्स आसतले, ताचे उपरांत MTS आसतले, ड्रायव्हर्स आसतले, क्लॅरिकल स्टाफ आसतलो, इतर स्टाफ आसतलो, नर्सिंग बिसिंग सगळे. सो सगळो जो स्टाफ रिक्रुटमेंट करपाचो प्रोसेस आसतलो आनी हे सगळे सुसज्ज हॉस्पिटल सुरू जावचें ही अशी आमची मागणी आसा. जस्ट फॉर द सेक ऑफ उद्घाटन करून ते तशें उद्घाटन ताचे हेचे पयलीं 2दा जाल्लें आसा. एकदा गेल्या 2017 ताचें उद्घाटन जाल्लें आनी एक डायलिसीस युनिट ते सुरू जाल्लें. आज पर्यंत तितलेच आसा. ताचे कडेन 17 उपरांत आज आमी 26 आसा, जवळ जवळ 9 वर्सां तातूंत कांयच जालें ना. सो अशें आमकां नाका. आमकां हॉस्पिटल जर जालें, जे प्लॅन केल्लें आसा, जे सगळ्यो भितर फॅसिलिटी ज्यो अवेलेबल जावपाक जाय त्यो जाल्या उपरांतूच फूल फ्लॅज हॉस्पिटलची बिल्डींग सुरू जावची. आतां काल हो विशय असेंब्ली भितर आयलो. थंय जे एटिट्यूड आशिल्ले सीएमाचे धरा किंवा हेल्थ मिनिस्टर धरा किंवा आमचे स्थानीक आमदाराचे, हे सगळे कॅज्युअल एटिट्यूड आशिल्लो. 0 आवराक हो कॅज्युअल प्रश्न उपस्थित करप, अरे जातले रे ते, तूं कितें उलयता, जातले. 30 तारखे पर्यंत इतले सगळे फॅसिलिटी जावंक शकता काय? हो सर्वसामान्य लोक, ल्हान भुरगो जातलो, हे जावचें ना. हे 15 दिसां भितर हे सगळे फॅसिलिटी उबे करून हे हॉस्पिटल सुरू करप कशें शक्य ना. सो ह्यो टिकेट पेडणेकार फॉर ग्रांटेड अशें दिसता. हो आश्वासन दिलें म्हणजे बुडले आमी. अशें जावचें ना. ह्या फावटी आमी निर्धार केला, कशेंच आमी फाटीं सरचे ना. हे फूल फ्लॅज हॉस्पिटल जाल्ल्याची एक ठोस लिखीत आश्वासन आमकां मेळपा जाय किंवा आमी रावपाक तयार आसा 3 म्हयने 4 म्हयने, पण फूल फ्लॅज हॉस्पिटल सुरू जावची ही आमची सगळ्यांची मागणी आसा. आतां फाल्यां जे आव्हान केलां की फाल्यां शेवटचो दिवस आमचो ह्या चेन हंगर स्ट्रायकाचो आनी ताचे उपरांत फॉलोड बाय आमचे टॉर्च मार्च, म्हणजे एक रॅली काडटले आमी, मशाल मिरवणूक जाका म्हणटा.
ते 5 ITI कडे आम्ही सगळे जाण मोठ्या संख्येन जमतले. थंयसून एक बरी रॅली लोकांची येतली. तातूंत पूर्ण पेडणे तालुक्यांतले लोक सहभागी जातले. इतर संस्था ज्यो आमकां सहकार्य करतात, बाकीचे गोंय भरसून आयिल्ले एक्टिव्हिस्ट आसतले, हे सगळ्यांच्या सहकार्यान ही रॅली सक्सेसफूल करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी तातूंतल्यान शेवटी हांगा एक जाहीर सभा करून ताचो अंत जातलो. ताचे उपरांत फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन जे आमी प्लॅन करतले, तातूंतल्यान फुडलो मार्ग आमी फुडें वतले. फाल्यां सांजे 5:30 वरांचेर तुयेची ITI ते तुये हॉस्पिटला मजगती मशाल यात्रा काडून जेंकां हो विशय कळोंक ना तेंचे मेरेन पावोवपाचो यत्न करतले. जे लोक वा संघटना तुयेच्या ह्या आंदोलनाक तेंको दितात तेंच्यांनी फाल्यां येतना आपापल्या वाठारांचो उल्लेख करपी तकटे यत्न हाडचे असो उलो कृती समितीन मारला. की त्यांच्यानी घरातल्या देवांक तरी मागचे. फाल्यांची मशाल मिरवणूक व्हा, तेतूनही व्हड संख्येन लोकांनी येवचे अशें म्हटलां. आणि आम्ही म्हटलां की सध्या येतात लोक, तेतून सगळ्यांनी आपापल्या गांवाचो एक पोस्टर घेवन येवचो आणि पोस्टर बरोवचो खंयचो गांव आणि खंयचो तालुका. भायल्यानूय लोक येतले तेंकांय सांगला. तेंकां सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट आसा, तुम्ही जेन्ना फाल्यां येतले तेन्ना कळोनी सरकाराक की अख्ख्या गोंयांतले लोक ह्या इव्हेंटांनी आता सहभागी जातात. आमी तशे वयतात, करमळे वयतात, आमी त्यांच्या युनिटी मॉला खातीर वयतात, तेन्ना ते कळपाक बरें सगळे लोक एकामेकांना सगळे आयज पयलीं म्हणटाले ते जात्यान आहात मरे, हे सुपान आसात. आयज सगळेच जात्यान पडलेले, अख्खे गोंय भरडले वयता. कित्याक तर हे राजकारणी आसा ते फक्त आपले पोट भरपाचे चिंततात. तांकां दिसता फाल्यां आनी येवचे ना. आयजूच ह्योच टर्म आसा, ह्याच टर्मान अख्खे गोंय इकून खावपाचें चल्लां. काल अशी बातमी येयल्या की पणजे जो बस स्टँड आसा तो सुद्धा खंयच्या एका कंपनीक दिवन बस स्टँड तो सारक्या जाग्यार ना म्हणून दुसऱ्या सायडीक व्हरपाची हायवेचेर अशी तयारी चल्ल्या. हे आयकोंक येयला. म्हणजे हो सरकार आता कितें करीत ते सांगूं येना. जे फाटल्या 70 वर्सांक खंयच्या खंयच्या सरकारांनी कितें केलां ते सुद्धा आता हांकां सांगपाक भंय. कित्याक हे कळली गजाल हे करून उडयतात. तशेंच सेम आसात आमच्या ह्या बाबतीन जे आमचे हॉस्पिटल आसा, हे सांगपाची इतल्या जे हॉस्पिटल बांदला खंयच्या तरी एका सीएमान त्यांच्यात, ते प्रायव्हेट PPP तत्वाचेर, पब्लीक प्रायव्हेट पार्टिसिपेशन ह्या तत्वाचेर दिवपाची शक्यता आसा. म्हणून ते खंय तरी तांकां चाप बसपा खातीरूच. वंदे मातरम एक सोपस्कर न्हू. सरकार चलोवपाक जमाना म्हणून वंदे मातरमाची ढाल वापरूं नाकात. वंदे मातरम म्हणटाना गोंयच्या संदर्भात गावचे पडटले. गोंयची भूंय, जमीन, गोंयकार आनी गोंयचो फुडार सांबाळपाक वंदे मातरम एक सोबूत, एक प्रतिज्ञा. रानां, डोंगर, न्हंयो काबार जाल्यो जाल्यार वंदे मातरम म्हणपाक आवयच उरची ना. विजय सरदेसायन विधानसभेत भौसाक आस्पावून घेवपी व्याख्या मांडली. जाल्यार वंदे मातरम खंयच्या राजकीय पक्षाची मक्तेदारी न्हू अशें सांगलें. जेन्ना जेन्ना भाजपा सरकार अडचणीत येता त्या वेळार आलायते गजालींकडेन लोकांक गुंथोवन दवरता. लोकांचे मुळावे प्रश्न झाकळपाचो यत्न करता असो आरोप करत विजय सरदेसायान वंदे मातरम गिताचेर चर्चा केली. आपूण वंदे मातरम गावपाक येवंक ना, गोंयच्या संदर्भात अर्थ सांगतलो अशें म्हणत तेणें वंदे मातरम गिताची नाळ गोंयचे दोंगर, गोंयच्यो न्हंयो, गोंयचो सैम आनी गोंयच्या धुवा कडेन जोडपाचो यत्न केलो. हे करतना तेणें मुत्सद्दीपणान वंदे मातरमची वळ वेगवेगळ्या मतदारसंघातल्या समस्या कडेन कशी जुळटा तेवूय दाखोवन दिलें. एकात विजयान सांगलेलो वंदे मातरमचो अर्थ. स्पीकर सर, हांव उबो रावला ते वंदे मातरम ह्या गिताचो अर्थ तुमकां याद करून दिवपाक. स्पीकर सर, आता हांव गिताचो अर्थ काडटना मुखेलमंत्री आता तुवें हे स्टार्ट केला म्हणून म्हणटा. आता हांव एक ओपोजिशन लेजिस्लेटर, एक तकलेन धरात, ह्या गिताचो अर्थ इन द गोवन कॉन्टेक्स्ट हांव उलयतलों. तुमकां दुखतलें, म्हाका पयलीं उलोवंक दियात, मागीर बोवाळ मारा. वंदे मातरम गावप म्हणल्यार एक सुपरस्कार न्ही, म्हणल्यार एक फॉर्मेलिटी न्ही ती. अपेस लिपोवपा खातीर वापरलेली धाल तर न्हयच न्हय. म्हणल्यार तुमच्यान जायना, सरकार सारको चलना म्हूण ती धाल वंदे मातरमाची कशीच वापरूं नाकात. आमची भूंय, आमची जमीन, गोंयकार आनी गोंयचो फुडार सांबाळपा खातीर वंदे मातरम म्हणल्यार एक सपूत, एक वचन, एक निर्धार, एक प्रतिज्ञा. गोंय गोंयकार गोंयकारपणा खातीर आवय म्हणल्यार गोंय, आवय म्हणल्यार म्हादय. आयज आमच्या आवयचो गळोच दाबला, आवयचो घुसमटमार जाला, कारण तिच्यो न्हंयो डायवर्ट जाल्या, रानां काबार केल्यांत, शेतां नश्ट केल्यांत. हें अशेंच चालू उरलें जाल्यार आमकां वंदे मातरम म्हणपाक आवयच उरची ना. सादी कोंकणी हांव ते व्हडले संस्कृत भाशेन बी उलयना.
सुजलाम म्हणल्यार नितळ उदकाची भूंय. पूण आमच्यो न्हंयो आज प्रदूशीत जाल्या, आमच्यो बांयो सुकल्यात. आज टँकरान उदकाचो वापर करप हें सचेंत जालां. हें आमकां आज बाब संकल्प बामणकारान सांगला ताचेर कळटा. 24 वरां 12 वरां बी नाका, 3 वरां दी म्हणटात. म्हणल्यार टँकरांतलें उदक हें सदांचेंच जालां. मलयम शीतलम म्हणल्यार कितें? थंड आनी शुद्ध वारो. शीतलम मलयम शीतलम म्हणल्यार थंड आनी शुद्ध वारो. आयज गोंयांत आज म्हाका दाजी साळकारान करेक्ट केलो म्हणटकच दाजीचेरूच हांव आतां एटेन्शन घालून सांगता. आज गोंयांत प्रदूशण आनी धुलाचो वारो व्हांवता चड वास्कोन. स्पीकर सर, रानां मारप चालूच आहा. हे आमचे दोतोर गेले ते म्हणटा रानां एक्स्ट्रा जाल्या म्हणून आतां फॉरेस्ट कवर वाडला म्हणटा. स्पीकर सर, दोंगर कापप सच्च जाला आनी गोंयचो AQI म्हणल्यार एअर क्वॉलिटी इंडेक्स डेंजरस लेवलाचेर पावला. हाका विकास म्हणनात स्पीकर सर, हाका विनाश म्हणटात. जो मेरेन नोकऱ्यो मेळना म्हणून वायट व्यसनान नादाक लागून आपलेच आवयक मारबडय करप तरणाटे थांबोवचे नात. जो मेरेन कांदळेचे वेळेर मिस्टिरियस तें डेथ जाल्लें सिद्धी नायकाचें त्या आवयक न्याय मेळचो ना, तो मेरेन आपली कर्मां लिपोवपाक वंदे मातरमाचो जय जयकार करपाचो सरकार यत्न केन्नाच फळादीक जावचो ना. स्पीकर सर, आसूंक शकता बंगालाचें इलेक्शन ह्या वर्सा आहा म्हणून ही सगळी नॅशनल डिबेट तुमी करतात. गेल्या वर्सा बिहाराचें इलेक्शन आशिल्लें, तुमी बिहार दिवस केल्लो, तशेंच हें तुमी केलें आनी हें कितेंय केलें म्हणून तुमचें अपयश हें लिपोवंक तुमकां मेळचें ना. आमदार वेन्झी विहेगशानाय वंदे मातरमचो अर्थ गोंयच्या घडणुका कडेन गोंयच्या प्रश्ना कडेन लावपाचो यत्न केलो. वंदे मातरम चुकनासतना म्हणप म्हटल्यार देशप्रेम न्हू. सुजलाम सुफलामचो अर्थ सांगतना वेन्झीन गोंयच्या उदका कडेन दोंगरा कडेन बोट दाखयलें. म्हादय विकली, शेतां पुरयली, हें कसलें सुजलाम सुफलाम असोय प्रश्न ताणें विचारलो. स्वातंत्र्य लढ्यात RSSन कितले फावट वंदे मातरम म्हटला, निदान चौगांची नांवां दियात अशें वेन्झीन सांगलें. वेन्झीच्या ह्या विधानाक मुख्यमंत्र्यान हरकत घेतली आनी उपरांत बोळ जालो. Vande Mataram is our national song, a freedom cry, a unifying force. Because our Vande Mataram does not belong to any political party. आणि ह्या हावसान कोणे आमकां सर्टिफिकेट दिवपाक गरज ना. आमगे देशाचो मोग आहा आमकां ते हे कविता हिंग म्हणून आनी ती प्रोनाउन्सिएशन सारकी जाल म्हूण तूं पेट्रियोटिझम म्हणपाक जायना स्पीकर सर. आनी हेची सर्टिफिकेटूय आमकां कोणाक गरज ना स्पीकर सर. पूण स्पीकर सर, देशाचो जो मोग आहा डज नॉट एंड विथ बरे भाशेन आज कितकोन आमगे मिनिस्टरान म्हणला म्हणजे देशा मोग तेजेर आहा म्हणून कळना स्पीकर सर. इट बिगिन्स विथ गव्हर्नन्स स्पीकर सर, अँड गुड गव्हर्नन्स स्पीकर सर. सुजलम सुफलम स्पीकर सर. सुजलम rich in good water, सुफलम rich with fruits. Good water, rich in good water. देशाक जरी तरी उदक जरी तर आमकां गुड वॉटर आसपा जाय. आज सकाळी संकल्प म्हणटालो स्पीकर सर, तांकां उदक ना. सर कसलो देश प्रेमी आमी, कसलो मोग. फकत पोएट म्हणपाकूची म्हादय विकली स्पीकर सर, शेत पुरयली, 39A 17 डिस्ट्रक्शन करीत रावली स्पीकर सर. 3 वर उदक मागता संकल्प स्पीकर सर. कसले सुजलम स्पीकर सर. हे मुळ्ळे आनी सेलिब्रेशन केलें, उतरां वट ना स्पीकर सर. तेंगेले मनीस येतोय रडटाय स्पीकर सर. वेर इज द वॉटर. म्हादय डायवर्ट केली, शेत पुरयली, आज गोंयकार रड स्पीकर सर. पूण हे फकत कविता आमी कविताच म्हणपाक उरली स्पीकर सर. स्पीकर सर, वंदे मातरम डज नॉट नीड शाउटिंग डिफेंडर्स. इट नीड्स सायलेंट अँड ऑनेस्ट एडमिनिस्ट्रेटर्स स्पीकर सर. अँड I am here to tell you स्पीकर सर की silent honest administrators आज तुमगे सरकारान नाही स्पीकर सर. I as a representative of Benaulim constituency stand firm स्पीकर सर by the constitution of India स्पीकर सर. I take a oath with this constitution to save our Goa's land, our waters, our rivers, our hills. आमगे आसमुताय स्पीकर सर. आमचे आज हे उलयताय ते स्पीकर सर आम काळजां आसून आमगे कॉन्स्टिट्यूशना मान दिताय आनी आमगे फुडले पिळगे खातीर स्पीकर सर आज आमी हाय स्पीकर सर. आनी आहाय तशेंच फुडले पिळगे खातीर रावतले स्पीकर सर. स्पीकर सर, आम रिस्पेक्ट दिताय वंदे मातरमाचो आनी वी फुल्ली रिस्पेक्टेड.
our only disagreement with this government, Speaker sir, that this government only sings it loudly but governs Goa silently against its spirit, Speaker sir. Speaker sir, Vande Mataram does not divide, but this government's misgovernance does divide Goan, Speaker sir. Vande Mataram does not create controversy, but this government's inaction does create controversy, Speaker sir. Let us honor Vande Mataram by protecting Goa's land, preserving Goa's identity and governing with responsibility. And this is true Vande Mataram, Speaker sir. Speaker sir, ज्यांना शहीद आजम भगत सिंगान, शहीद सुखदेव, शहीद राजगुरून हे जेली गेले वंदे मातर मुठा स्पीकर सर. आज तुम्ही सगळे आहे तुमगे तेनो पूर्वज आले बीजेपीचे तेनो हुयाले स्पीकर सर. एक 4 नाव दिया आरएसएसची. तुम कोणे आरएसएसान केन्ना वंदे मातरम म्हणला स्पीकर सर? तुम केन्ना तुमगे हे जिवितांत तुमगे कोणे बीजेपीचे पूर्वज जेन्ना फ्रीडम स्ट्रगल आले त्यांना वंदे मातरम म्हणला? तुम आज वंदे मातरम दाखोवपा सोदता स्पीकर सर. धावने स्पीकर सर आज हे मूलभूत स्पीकर सर आज हे एका लागून स्पीकर सर आज आम्ही काय स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव आज सांगो सोदिता स्पीकर सर. स्पीकर सर हेच स्पीकर सर हेच लागलो स्पीकर सर हेच स्पीकर सर. I had spoken everything I constitution of constitution of हिस्ट्री स्पीकर सर किती झाली ती आज स्पीकर सर ज्यांना स्पीकर सर हांव जे उलयला ते इट इज देट स्पीकर सर हांव कितें रॉंग उलयलें जाल्यार सांग स्पीकर सर. मजगती भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान वेन्झी विहेगशाक हो विशयच कळ्ळो ना अशें म्हणत त्याच्या विधानाचो निषेध केला. ऐकात दामू नायकाक. खरें कळ्ळें वंदे मातरम हो आमचो स्वाभिमान हो आत्मा. वंदे मातरमाच्या संदर्भात जे काल डिस्कशन जालें त्या डिस्कशनान भितर जे आमदार वेंजी उलयलो खरें म्हळ्यार ताजो खरें म्हळ्यार निशेध करपाचो. ताका वंदे मातरम विशय वेगळो आनी चळवळ जी आशिल्ली ती चळवळ वेगळो. ह्या चळवळीन भितर वंदे मातरम हे स्फूर्तीगीत आशिल्लें आनी हें स्फूर्तीगीत सगळे कडेन फुडें व्हेलें. ज्या वेळाचेर वंदे मातरमाचो वापर पयलो जेन्ना तें गायलें तेन्ना काँग्रेसच्या महाअधिवेशनानूच आशिल्लें. ह्या सगळ्याचो बारीक जर अभ्यास जर ताणें पयलीं करपाक जाय आशिल्लो आनी ताजेर मागीर टिप्पणी करपाक जाय आशिल्ली. म्हणजे विरोध करपाक जाय म्हणून ते हातूंत भितर विरोध करचो न्ही हें तातूंतलें खरें तात्पर्य. आनी म्हणून त्या घटनेचो खरें म्हणल्यार आमी सुद्दां निशेध करता. वंदे मातरमाचें डिस्कशन हें कित्याक लागून जालां की येणारी सगळी पिळगी आसा त्या पिळगेक हे 150 वर्साच्या वंदे मातरमाच्या राष्ट्रगानाच्या संदर्भात म्हायती कळची, भुरग्यांक कळचें. वंदे मातरम ह्या गाण्याक लागूनच आमकां स्वातंत्र्य मेळिल्लें आसा. ह्या स्वातंत्र्याच्या हाका फुडें वतना पासार चडपी आमचे सगळे स्वातंत्र्यवीर आशिल्ले हे गाणें गायत गायतूच ते फुडें गेले. प्रत्येक चळवळीचो अग्रभागी जर घोशणा जर खंयची आसताली ती वंदे मातरम आसताली. ती चेतना आशिल्ली, ती स्फूर्ती आशिल्ली, तो स्वाभिमान आशिल्लो आमचो. आनी ह्या सगळ्या स्वाभिमानाची 150 वर्सां पुराय जातना त्या राष्ट्रगानाक एकदां परत एकदां याद करप ते येणारे पिळगे खातीर कांय कितें ताची म्हायती उपलब्ध करून दिवप, सकले स्थळा कडेन करून वचप हो ताचो व्हडलें खरें म्हळ्यार उद्देश आशिल्लो. उद्देश बाजूक दवरून ज्या तरेन ताजेर टिप्पणी केली ती टिप्पणी खरोखर योग्य न्ही निश्चित. बेतोडकारांक आदी बांदकामाचो कोळसो पिट्टालो. आतां बेतोड्याच्या बायपास रस्त्या कुशीक सुमार 15 मेल्ले घरगुती दुकर उडयल्यात. वाठारांत घाण पातळिल्ल्यान बेतोडकारांनी तिडक उक्तायल्या. भलायकेचो धोको तयार जाल्ल्यान बेतोडकारांनी बेगोबेग उपाय काडपाचो उलो मारला. काही महिने आधी आयुर्वेदिक महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यांचो ज्या जाग्यार ॲक्सिडेंटात जीव गेलो त्याच जाग्यार डंपिंग यार्ड जावपाक लागला. राष्ट्रीय महामार्ग अधिकाऱ्यांनी बायपासाचेर बॅरियर्स घालपाचें काम अर्दकुटे सोडलां. देखून ही सुवात आतां डंपिंग यार्ड जावपाक लागल्या. थंयची शेतांय धोक्यात येयल्यात. पंचायतीन लक्ष घालपाचो उलो थळाव्यांनी मारला. सर दित आसा आनी हांगासर हे तो जागो आसा स्पॉट आसा ज्या जाग्याचेर हांगा काही म्हयने पयलीं हांगासर एक एक्सिडंट जाल्लो आनी आयुर्वेदीक कॉलेजींत 2 ज्यो चलयो आसा त्यो हांगासर एक्सिडंट जावन तेंचो हांगा बळी गेल्लो
आणि तेच्या उपरांत एक 2 दिसा म्हणजे आमचे जे रिपोर्टर्स आसा रिपोर्टरांनी आवाज केले नंतर 2 दिसा भितर आमचे सिग्नल बसयल्ले गेले. म्हणजे एकंदरीत जर हांगा पळयत जाल्यार अशें दिसता की खंय ना खंय तरी प्रशासन जें आसा हें कोणाचो बळी वचपाचो वाट पळयता काय अशें एकंदरीत हांगा दिसता. तेच्या नंतर हांगासर जे बॅरिकेड जे आसा हे आमचे क्रॅश सपोर्ट जे आसा ते घालपाचो हांगासर कण्णेवाळ जंक्शन टू हांगासर फुडें कंटिन्यू आशिल्ले आणि ते हांगासर मदीं हांगासर स्टॉप केल्लें आसा. ते कित्याक स्टॉप केल्लें आसा आमकां कळना, कारण जेई जो आसा NH नॅशनल हायवेचो ताकाय आमी कॉन्टॅक्ट केल्लो. त्याच प्रमाणे जो आसा आमचो आनंद वाघुर्मेकर सर हेकाय आमी कॉन्टॅक्ट केलो. तेंच्यांनी सांगलेलें की 8 दिसा भितर हें काम करतले म्हणून. पूण हांगा जर पळयत जाल्यार हांगा 15-20 दीस जाल्ले आसा हांगासर तें काम खंयच आमकां दिश्टी पडना चालू आसा तें. आणि हांगा जर तुमी पळयत जाल्यार हांगा तुमकां हांगा शेत दिसतलें हांगासर सकयल. हांगा शेतान कण्णेवाळ जंक्शन टू हांगासर जे लोकांनी हांगा कितें केलां माती फील करून हांगासर थंय स्ट्रक्चर उबी केल्लें आसा. आणि हांगासर माती घालून हांगासर स्ट्रक्चर हांगा लेवल केल्लें आसा हांगासर. आणि तुमकां हांगा काही दिसा भितर हांगा स्ट्रक्चर तुमकां उबें दिसतलें. आणि हो जागो जो आसा हांगासर तुमकां दिसता हांगा जनावरां कुसलेली हाडून हांगासर उडयल्ली आसा. हांगासर एक कमीत कमी एक 10 ते 15 दुकर जे आसा घर दुकर ते हांगासर हांगा उडयल्ले आसा. हांगा म्हाका दिसता जो लोकल पंच आसा हांगा त्या पंचान हांगासर हेची दखल घेवपाची गरज आसा. सरपंच आसा सरपंचान हेची दखल घेवपाची गरज आसा. एकंदरीत जर आमी पळयत जाल्यार पंचायत मंडळ जें आसा हे हांगा पूर्णपणे जबाबदार आसा अशें आमकां दिसता. सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की हे फ्रेश सपोर्टर जे आसा हे काम जाता तितले बेगीन तुमी हांगासर करचें. नॅशनल हायवेच्या डिपार्टमेंटाचे जे पोलीस आसात जेई तेंचे कडेन आमची रिक्वेस्ट आसा की तुमी जाता तितले बेगीन हे काम हांगा पूर्ण करचें, जेणे करून हांगाच्या लोकांक जे आसा हे लोकांक हांगा त्रास जे आसा ते हांगाचे कमी जातले. त्याच प्रमाणे PWD मिनिस्टर जे आमचे दिगंबर कामत सर आसा तुमचे कडेन आमी मागतात की तुमी हांगासर लक्ष घालचें, कारण तुमी हांगा डायरेक्शन दिवपाची आज गरज आसा. हांगा कन्सर्न डिपार्टमेंट आणि एकंदरीत जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताकाय बीन हांगा डायरेक्शन दिवपाची गरज आसा अशें एक स्थानीक पेतोडेचो हे नात्यान आमकां हांगासर दिसता. धारबांदोड्या करमळ सड्यार काजीक उजो लागून काजकाराक बरेच लुकसाण जाला. काजकारी सरकारी मदतीची अपेक्षा धरून आसात. सावर्डे मतदारसंघातल्या धारबांदोडेच्या करमळ सड्यार काजी कलमांक उजो लागलो. उजो पालोवपी दळाची गाडी दोंगरार वचना देखून उजो पुराय भड्डार आणि दोंगराची देवते वयल्या बागायतींनी पातळ्ळो. 2 दिसात बरोच उजो पातळ्ळो. तेतून 1000 वयर काजी आणि हेर झाडां लासून गेली. सुमार 8 शेतकारांचे लुकसाण जाला. तेन्ना अशें जळ्ळें सगळें हेच्याकूच चड जळ्ळें आमकां. तेन्ना पणस बिणस नाशिल्लें सगळें गेल्लें. पूण हे सगळें फॉरवर्डी करपाक खर्च चड जाता पूण मेळटा कमी. फॉरवर्डी म्हाका तेन्ना 7 ते 8,000 रुपया खर्च येयल्लो. मेळ्ळे म्हाका 1200 रुपया मेळ्ळे. सरकारान हेचेर कितें तरी कंपेरिजन पळोवपाक न्ही आमगेलें हें एक दिसा आनी 2 दिसा हें न्ही तें आमच्या वर्सांचें हें. आमी आज 10-12 वर्सांनी हें करता तरी पूण आज एक दिसा भितर पूण अशी जी घटना घडटा पळोवपाक न्ही. पूण हांव तरी आतां कंप्लेन दितलो हांव हेचेर जाल्यार. झाडां आशिल्ली माझी 200-250 सुमार आसली काजूची. तुजी कितली? तितली आसतली 200-250. तुजी कितल्या? आमकां ती कलमां बीन दिता न्हू कलमां 2-3 सुमार बी आसतली. कितली वर्साची झाडां आसली? आसली 10-15 वर्सां. काजी लागताली सगळं? आता गेल्यार कळटलें न्हू सगळं. आता फुललेले रोपे चवर येयल्ले आनी काजूय जाल्ले बारीक बीक. ते दिसता. तुजी कितली आसली? तितलेच आशिल्ले. माझे 200 आशिल्ल्यो 10-12 वर्सां पयलींच्यो आतां ह्यो काजी न्ही. त्या शिवाय कलमां तेजेरूच तुमी हे तुमचो हें चलतालें कशें काय म्हणटा काजीचेर कितें? काजीचेर कितें मेळटालें न्ही मेळटा तितूनच कितें जातालें न्ही. आतां जळोन सगळी खाक जाली. कांयच येना दिसापूच ना वर्ष तरी अशी खंय तरी मेळटालें. काजींक उजो लागलो ना लायलो हेवूय काजकारांनी मुजरत सांगले. दोंगरांक उजो लागपाची कारणां वेगवेगळी असतात. बिल्डरांचो वा राजकारण्यांचो दोंगराचेर दोळो आसत जाल्यार, काजकारांचेर कोणाक दुस्मानकाय काडपाची आसत जाल्यार, वा कोणें धग घातला आनी उजो दोंगरा मेरेन पातळ्ळो आसत जाल्यार हें सोदप प्रशासनाचें काम. लुकसाण भरपाय दिवप सरकाराचें काम. काजकारांनी तशी अपेक्षा दवरल्या. उजो पालोवपाक सगळे तुमी सगळी जावन येयली. हांगा गाडी बिडी कांय येना वय? ना गाडी हाडपाक वाटूच ना. गाडी हाडपाक मेळना. चान्स ना हाडपाक. सगळो फातर न्ही तो. फायर ब्रिगेड हाडपाक मेळना हांगा. मेळना न्ही. उदो एकदम मोठो जाता रे तो. पळय वयर कितलो वयर पावलो तो पळय तूं. खंयच्यान लागलो उदो असो येयलो वरच्यान. लायतात तो वर्सां लायतात कोण तरी. अंदू तो आमकां पालोवपाक मेळना इतलेंच. कोण तरी लायतात येवन. मुद्दाम लायता काय कसं लागतं ते समजना. खंय एवढे खंय लायटी खांबे ना एवढे लायटी कांयच ना एवढे. शॉर्ट सर्किट जावपा अशें कांय ना. कांयच येत ना.
दार बंदोर शिवाय मोदी एवढे आणि मध्ये काय मदीच लागलं म्हणतो कोण तरी लायतं हे संदर्भात तुम्ही धारपण मी एग्रीकल्चरान कळयले ना कळूना आता हेजे पयलीं कळयल्लें पण आज कळूना हेजे पयलीं कळयलें आमी एग्रीकल्चरान. कसलोय गुन्यांव घडलो, चोरयो मारयो जाल्यो, दरोडे पडले, खून जाले काय उपरांत पुलीस लोकांकडे CCTV कॅमेरा फुटेजी मागतात. त्या परस पुलिसांनीच रस्त्यार तिट्यार कॅमेरा बसोवचे, पेट्रोलिंग वाडोवचे, प्रोएक्टीव जावचे. प्रमोद सावंतानूय पुलिसांक फंड दिवचो म्हापसा बार्देस काँग्रेसीन मागला. काँग्रेसीचो म्हापशेचो फुडारी विजय भिकेन म्हापशेचो आदलो आमदार आनी आतांचो आमदार फ्रांसीस डिसोजा आनी जोशुआ डिसोजा रवींद्र भवनाचे जागे कशे बदलत येयल्यात तेचेर उजवाड घालतना दोगां बरोबर मायकलाचेरय आरोपांचे फार पेटयले. ऑर्डराचो जी आमकां कितें कमतरता दिसता, जे कितें सेफ्टी बद्दल ज्यो कितें आयज गजाली जातात, ज्यो कितें चोरयो घडटात, जावं ज्यो बारीक बारीक इन्सिडंट म्हणिल्लो तुमी ट्युरिस्टां वांगडा जावं ना जाल्यार आनी खंय रस्त्यार जावं पळय, हेज्या खातीर म्हाका दिसता आमी पुलिसांक ब्लेम करिना. पुलीस केपेबल आसा आमचे, पूण पुलिसांक जाय तो सपोर्ट मेळटा काय ना होम मिनिस्ट्री कडल्यान आनी गव्हर्मेंटा कडल्यान हेजेर व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा. कारण तुमी आयज पळयता समज खंय चोरी जाली, पुलीस शॉपांनी ना जाल्यार खंय तरी CCTVची फुटेज मागपाक भोंवतात. हांव म्हणटा पुलीस कित्याक CCTV घालूं शकना सगळी कडेन? मागता होम मिनिस्टरा कडेन तांकां जाय एम्पल फंड्स प्रोवायड करचे, जेणे की तेंच्यांनी सगळ्या नाक्यांचेर मे बी तेंच्यांनी खंय तरी सिटीन घातले आसतले थोड्या जाग्यांचेर. पूण गांवांनी पळयता आमी, इवन म्हाजे कडेन पासून पुलीस एक दीस येयल्ले आसा की मातशी तुज्या कॅमेराची फुटेज दी, कारण थंयसर अमक्या जाग्यार कितें तरी इव्हेंट हे जाल्लो आसा, एक इन्सिडंट जाल्लो आसा. सो हेज्या खातीर मागता की आमी प्रोएक्टीव जावपाची गरज आसा. पुलिसांनी प्रोएक्टीव रावंक जाय. कितें घडल्या उपरांत चोराक धरतले ती फुडली गजाल, पूण तें घडोवंक जायना हेजेर पुलिसांनी हे घेवंक जाय, काळजी घेवंक जाय हेजी. रातच्या तुमी पळयतात स्पेशली कोस्ट लायनीक, हांव कोस्ट लायनीच्यान येता, हांव रावता कोस्ट लायनीच्या गांवांत. सो म्हाका खबर आसा रातच्या टायमार ट्युरिस्ट जे थंयसर मस्ती करतात, हांव म्हणिना की जे ट्युरिस्ट भोंवपाक येता पळय ते जे येतात थोडे दीस मजा करता वयता, पूण जे हांगासर स्थायीक आसतात, स्थायीक म्हणजे जे हांगासर धंदो करतात, जे हांगासर 4 म्हयने 3 म्हयने अशे लॉंग टर्माक जे रावता पळय, तांकां एक फिलींग ऑफ एन्टायटलमेंट येता. कशें येता तें खबर ना म्हाका. ते समजतात हो आपलो गांव, हांगासर मागीर त्या जे 8 दिसां खातीर ट्युरिस्ट येता पळय तांकां त्रास करतात, तेंचे कडेन मस्ती करतात. आनी जे मायग्रंटूय आसा पळय ते सुद्दां हेच करतात, जे हांगासर 4 म्हयने 5 म्हयने रावले काय तांकां दिसता आमी जाय तें करूं शकता. रातभर मस्ती करतात, रातभर हांगासर दिगाडो घालतात आनी आमच्या लोकांक त्रास करतात. जायत्यो गजाली अश्यो घडत आसा. म्हाका दिसता पुलिसांनी पेट्रोलिंग वाडोवपाची खूब गरज आसा. स्पेशली ह्या ट्युरिस्ट सिजनाक पुलिसांनी पेट्रोलिंग वाडोवपाची भरपूर गरज आसा. सगळ्या नाक्यांचेर, सगळ्या रस्त्यांचेर पुलीस दिसता, एक केन्ना तरी वयता चुकून दिसता गाडी, पण म्हाका दिसना कित्याक हालींच्या ह्या 15 दिसांक कितलेशेच तरी इन्सिडंट म्हाज्या नोटिसीन हाडल्यात लोकांनी की अमक्या जाग्यार अमकें जालें, रातचें अमक्या जाग्यार बोवाळ जालो, अमक्या जाग्यार थंय हें जालें आनी थंय कोणूच नासता सोडोवपाक. आमचो कोण तरी लोकल एकटो थंय सोडोवपाक वयता आनी मागीर तो त्रासान पडटा. सो हे जर लोकलांक जर वयचें पडटा जाल्यार हे पुलीस खंय आसता. मागता सगळ्यां कडेन पुलीस, होम मिनिस्टरा कडेन स्पेशली मागता, जो आमचो CMOच होम मिनिस्टर आसा तेजे कडेन मागता कॅमेरा, CCTV कॅमेराज मातशे तांकां प्रोवायड कर, पुलिसांक फंड्स तांकां प्रोवायड कर आनी पेट्रोलिंग मातशें वाडय. आयज तुमी पळयल्यात आतांच न्यूज येयल्या की पर्वरी खंयच्या नेपालीन कोणाक तरी मारलो ट्युरिस्टाक. ते रस्त्यार खंय कोण तरी कितें करतालो, थंयसर वचोन ह्या नेपालीन ताका मारलो खंय. अशें जे हे जातात, एसॉल्ट जातात पळय, इन्सिडंट जातात, ते रोखपा खातीर पुलीस कितें करता? आयज जर थंयसर पेट्रोलिंग असलें आनी कितें समज थंयसर कोणाची भंय आसलो कोणाचो ह्या नेपाली लोकांक, जाल्यार हे गोंयांत येवन अशी मस्ती करची नासली. जायते रिपोर्ट्स येतात. आतां खंय तरी पर्रा खंय नायफ एटॅक जालो कोणाचेर तरी, कसल्या तरी लव अफेरा खातीर. हें सगळें कितें चल्लां? पर्रान जो आमचो मायकल लोबो जो आमदार आसा थंयसरलो तोच चड उलयता ह्या हेजेर, आनी तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर असलें चलता, म्हाका दिसता तेणी CMाक सांगपाची गरज आसा की हे पेट्रोलिंग वाडय, तेणी थंयसर हे वाडय, थंयसर जी सर्वेलन्स आसा पळय ती वाडोवपाची गरज आसा. सो सगळे आमचे जे कितें आमचे गांव आसा, स्पेशली जे गांव आसात, जे कोस्ट लायनीचे गांव आसात पळय, थंयसर सगळ्यांत चड गरज आसा. ही सिटी भितर आसाच, पूण थंयसर जे लोक, जे भायले लोक रावता पळय तेंची मस्ती खूब चल्ल्या. सो हेज्या खातीर CMान आतांच अत्यंत गरजेची सारकी स्टेप्स घेवपाची गरज आसा. तेन्ना आमचो MLA, जो MLA डेप्युटी स्पीकर आहा, तेंच्या सरकारान आहा, आनी तेच्या पयलीं
त्यांचो सर्गेस्त फादर सुद्धा एक्स MLA डेप्युटी CM हो सुद्धा आसलो, सरकारानूच आसलो आनी MLA आसलो लास्ट 35 वर्सां. लास्ट 25 वर्सां ही फॅमिली हांगार म्हापशान हे करता आनी लोक तांकां निवडून हाडटा अशें तेचें म्हणणें आसा की लोक निवडून हाडटा म्हणून. पण हितून तेणी ते दिसा सांगलें की त्याच्या स्वर्गीयस म्हणजे आमचो डेप्युटी CM आदलो फ्रांसीस डिसोजा हेणी सांगलें की पयलीं की जेन्ना 2007 ते 2012 पर्यंत आमचो गव्हर्मेंट आसलो तेन्ना थंय खोल्ली जागा ही रवींद्र भवनाचे ऑलमोस्ट गॅजेटान सुद्दां येयल्ले आनी 2012 आमचो गव्हर्मेंट चेंज जालो तेन्ना डेप्युटी CM आमचो आसलो फ्रांसीस डिसोजा हो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी आसलो आनी स्वता गव्हर्मेंटान आसलो. पण तेन्ना तेणी सांगलें की ही जागा बारीक पडटा आनी ती जागा आमी करपाक जाय व्हडली जाय 60,000 आमी बोडगेश्वराच्या देवळाच्या प्रांगणांत तेच्या फुडें आमी समोर घालतले म्हणून. तशी करून तेणी 25 वर्सां काडली, भितरली 10 वर्सां गेली. आतां सेम हो सांगता जोशुआ डिसोजा सांगता की ती जागा म्हणटा आमी आतां कुचेली म्हणटा ही घेवपाक आतां वगत लागतलो, ती कुचेली एक सेटलमेंटान घेतला म्हणून. आतां कुचेली खंयची घेतल्याय बाबा ते तुका खबर आनी कुचेल्यान एक्सेस रोड कितें आसा तो पळया. आतां गव्हर्मेंटान तुजो गव्हर्मेंट तूं ही 7 वर्सां काडली, 7 वर्सां उपरांत 1 वर्स इलेक्शन आसल्यार तूं सांगता की आपूण रवींद्र भवन बांदूंक सोदता. सरकार एक तर तेजें सरकार आयकना नाल्यार एक तर ही संघटना आयकना. कोण दामू नायक म्हणटा न्हू आमी गव्हर्मेंट चलयना आमी संघटना चलयता म्हणून, कळ्ळें. एक तर नाल्यार तेणी सांगचें की आपूण इनसफिशियंट आहा नाल्यार आमचो BJP गव्हर्मेंट आपलें कांय आयकना हें तरी डिक्लेअर करचें. जागा बदलीत रावप ना वर्साच्या वर्सा, आयज हांगा फाल्यां थंय रवींद्र भवन. आमचे गोंयचे आनी म्हापशाचे स्पेशली आनी बार्देजाचे यूथ हे टॅलंटेड आहा. आयज पयले आमी कितलेशे कल्चरल प्रोग्राम आनी हे करता देवाचे अभंग आनी हे करता तेका लोक कितले गर्दी जातात. त्याच्यानसून तेंचे कार्यक्रम आनी टॅलंट तेंचे वयर सरता आनी लोक तांकां सपोर्ट करतात. पण ते खंय करपाचें ते ताका नाका. पण हितून कितें आहा, हितून चूक आहा आनी लोकांनी आयज हेची दखल घेवपाची गरज आसा. लोकांक हांव सांगता की हे जी संघटना आसा ही जी तेंची हे आसा गव्हर्नर आहा गव्हर्मेंट आहा ते फक्त तुमकां डॅमेज कंट्रोल करतले अशें जेन्ना कितें येयले हेंचे संघटनाचे लोक खंय तरी डॅमेज कंट्रोल वयतले मागीर म्हटलें हिंदू खत्रे में आहा हो खत्रे में आहा तो खत्रे में एकामेकाची लढाई आनी हे ते करून आपलो विशय कवरअप करूंक सोदतले. तेन्ना लोकांनी आनी युथांनी आयज हेंच्या पासून सावधगिरी रावपाची गरज आसा आनी गोंयाक वाचोवपाची आयज गरज आसा. तेन्ना हांव मागता की अशें जे इनकॉम्पिटंट जेंकां काम जायना जेंचें काम फक्त डॅमेज कंट्रोल करपाचें आहा, संघटनांत रावन लोकांक डिवायड करपाचें आहा, वोट चोरी करपाची आहा, असल्यांनी तुमी घरा धाडपाची गरज आसा. आमचे पुलीस गोंयचे हे सक्षम आसा. हांव पुलिसांक ब्लेम करना. पुलीस हे काम करपाचे आहा आनी करतात. पण तांकां फ्री हँड दिल्ले वचना, तांकां जाय ती सफिशियंट तांकां फॅसिलिटी दिल्ली वचना. गाडी म्हणा आनी कितें म्हणा. आतां म्हापशान पळोवंक गेल्यार आमचें ट्राफीक इतलें जाम जाता ते एक गाडी थंय जर शिरकोन पडली जाल्यार टो व्हॅन ना. तांकां टो व्हॅन आतां भाड्याची हाडची पडटली ती गाडी काडची पडटली. तो पर्यंत लोकांनी त्रास. पयलीं रस्ते सारके ना. हांगा म्हापशा कोण MLA सेम MLA तोय सरकारा भितून आहा. फाटल्या म्हापशा दिसांनी म्हापशा घराची एक प्रसिद्ध डॉक्टराच्या घरान चोरी जाली. तेचे अजून कांय ठाव ठिकाण ना, तेंचे हे जाल्लें ना. पण अशा परिस्थितींत म्हाका डावट मारता की हे जे पेट्रोलिंगाचे पुलीस जावं हे केल्या काय हे न्यू रिक्रुटमेंट केल्या ते कॅश फॉर जॉब केल्या काय कितें काय हे संघटनाचे मनीस केल्यात जे हाफ पॅन्ट घालून आतां फूल पॅन्ट घालपाक लागल्यात ते काय लोक. कारण तांकां लोकांच्या भितून फक्त हिंदू खत्रे में है आनी कितें आहा हे डॅमेज कंट्रोल. कारण लोक आयज सारके चवताळलेले आसात. ते म्हणा तुमी जाग्या बद्दल म्हणा
आपले वोटींग रायट्स म्हणा, बिझनस कम्युनिटी म्हणा तुम्ही, जावं सुरक्षा बद्दल म्हणा, जावं देवळां म्हणा. आता चीफ मिनिस्टर हो हिंदू खतरे में हे हेंचेच लोक म्हणटात. परत आज हिंदू खतरे में आहात आणि गोंयकारूय सगळे खतरे में आहात. आता देवूळ खतरे में पडलेले आसा. पुलीस यंत्रणा आणि पुलीस होम डिपार्टमेंट हे मेन डिपार्टमेंट आसा, तेचेर लक्ष घालपाची गरज आसा. ते इनसफिशियंट जाल्लेले आसा आणि इनसफिशियंट करपाचें कारण हे बीजेपी गव्हर्मेंट. कारण त्यांच्या कडेन लक्ष दिल्लें वचना, त्यांच्या कडेन तांकां कितें जाय तांकां गायड केल्लें वचना, अशेंच सोडलें तांकां. हांव म्हजो एक मायकल लोबोक रिक्वेस्ट आहा की, आनी गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट आहा चीफ मिनिस्टरा कडेन. कारण मायकल लोबोन पर्रीकर जेन्ना डिफेन्स मिनिस्टर जावन गोंयांत इलेक्शनाक रावलो 2019 बाय इलेक्शनाक रावलो आनी मागीर चीफ मिनिस्टरचे हे जाल्ले, तेन्ना मायकल लोबोचो एक स्टेटमेंट रेकॉर्डिंग आहा. मायकल लोबोन तेचेर उत्तर दिवपाचें आहा. तेणी सांगलेलें अशेंच चोरये आनी ड्रग्साचे केसीस हेचेर वाडयल्ले. जो पर्यंत मायकल लोबो आनी हेंचे बीजेपीचे MLA कोस्टल बेल्टाक गेल्या पळय, हे ड्रग्स, रॉबरी, हे नायट्स क्लब, हे सगळे हप्ता वसुली हे सगळे जाल्ले आसा आनी हेच मागीर लोक बोब मारतात. सो तेन्ना तेणी सांगलेलें की जशें बाय इलेक्शन पर्रीकराचे जातले तेच्या उपरांत आपूण हे डिस्क्लोज करतलो की कोण इनवॉल्ड आहा ते. आतांय तेणी सांगलां की हे काम सारकें करिनात म्हणून. पण हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन हेका एक पुलिसाचो एक इन्चार्ज करचो मायकल लोबो. कारण ताका खूब जासूसी करपाची संवय आहा, लोकांची मॅन्डेट चोरपाची खबर कशी आहा, MLA कशे चोरून व्हरपाची ताका खबर आहा, दुसऱ्या पार्टेन कशें वचप आनी तेंचो कॉन्फिडन्स घेवन मागीर आपल्या धंद्या खातीर कशें हें करपाक जाय आनी दुसऱ्या कडेन उडी मारपाची खबर आहा. सो आनी खंय चोर आहात, खंय कितें आहा तें ताका खबर आहा. तेणी पुलीस यंत्रणांक धाडपाचें, ताका इन्चार्ज तरी करचो, नाल्यार पुलिसीन तांकां धाडपाचें की ह्या एकट्या मायकल लोबोक इंटोग्रेशनाक आपोवपाचें की ताका खबर आसा म्हणून. तो आतां उलयता न्हू, सगळें सांगता की अशें जालें तशें जालें, आपूण हें दिलें तें दिलें, सगळें सांगता तो. सो तेणी दिवपाची गरज आसा. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन नागवा ते पर्रा आनी हडफडे गांवांतल्या भितरल्या रस्त्याच्या कामाचें उक्तावण केलें. बरोच तेंप जालो पर्रा नागवे हडफडचे रस्ते खड्ड्यांनी भरलेले. गाडयो चलोवपी गाळी दिवनच गाडयो धांवडायताले. शेवटाक हे रस्ते जाग्यार पडपाक लागले. पर्रा ते नागवे तसोच हडफडेचो रस्तो हॉटमिक्स जावपाचो आसा. रस्त्या खातीर कांय कडेन थोडी भोव जमीन वचूं येता. लोकांनी सहकार्य दिवचें असो उलो थळाव आमदार मायकल लोबोन मारला. नागवा विलेजीन आमची नागवा आनी आरपोरा विलेज जे आसा ती नागवा विलेज सगळे इंटरनल रोड हॉटमिक्स जाता. हे 2 दीस जे हॉटमिक्साचे आसतले लोकांनी मातशी पेशन्स घेवचे, कित्याक मशीन्स येता, ट्रक्स येता आनी कोणाचे मातशे दुरीक भायर भितर आल्यार मातशे भितर घेवंक वावुरते. मागीर आमी परत बांदून दिता, म्हणजे खंय मिशीन वगैरे भितर वचना जाल्यार. सो आय थँक द villagers of Nagwa for cooperating on the road expansion from Parra main road up to Agnelbar, म्हणजे नागवा सर्कल ऑफ ड्रीम्स. आमी थिंगासर रोड एक्सपान्शन केला, थिंगासर फुटपाथ घातल्या आनी थिंगासर आमी रोड वायडनींग केला. बाब सकाराम आमचो वॉर्ड मेंबर आनी आमचे डेप्युटी सरपंच सुषमा नागवेकर आनी श्री कृष्णा नागवेकर हे एक्सपान्शनाक रोड वायडनिंगाक वावुरले आनी सगळे स्थानिक लोक जे हिंगासरले वाड्या वयले लोक आहा तेणी आपलो लँड दिला. दुरीक आमी तेंचे मोडून फाटीं तांकां परत बांदून दिला आनी तांकां डेडिकेटेड फुटपाथ ह्योशे आमी बांदल्या. ही आतां फुटपाथ सारके पॉट्स अँड प्लांट्स जे आहा थिंगासून स्टार्ट जावन ती पार्रा सोंपलेली. म्हणजे हे जो उरला इनकम्प्लीट फुटपाथ ती आतां परत स्टार्ट जातली आनी कंप्लीट जातले. लोकांनी सगळे फाटीं गेल्ले आहा. ही शॉपां जी मेन रोडार आहली ती फाटीं गेल्ली आहा. सगळे लोकांनी सपोर्ट केल्लो आहा. हे हॉट मिक्सिंग आनी ही फुटपाथ कंप्लीट जाले काय हेका टायलिंग लागतले सगळे वॉलांक आनी हे ब्युटिफिकेशन जे आहा हेचो क्रेडीट नागवा सगळे स्थानीक लोक जे आहा तांकां वयता, कित्याक तेणी कोऑपरेट केला. आनी तितून सुषमा नागवेकर जी आमची डेप्युटी सरपंच आहा, जो आमचो सकाराम आहा आनी आमचो श्री कृष्णा हेंच्यांनी खूब वावुरल्या आनी स्थानीक लोक हिंगासरले वावुरल्या. खूब इनकन्विनियन्सूय जाला लोकांक.
म्हणजे जेन्ना आमी हें काम करताले इनकन्विनियन्स धुल्लो जालो तितून तेंचे कंपाउंडां थोड्यांची मोडोन गेली परत बांदले आमी पूण थोड्यांक दुखता मागीर मोडटा पळय पूण आयज रेडी जाले काय सगळे लोक म्हणटा बरें काम जालें कित्याक आमकां चलपाक फुटपाथ मेवली कित्याक आदीं चलपाक फुटपाथ नासली चर्चीन लोक वयताले देवळान वयताले मुसुंडेन येताले हो लोकांच्या शेजाऱ्यांच्या घरान वयताले तेन्ना तांकां फुटपाथ नासली रोडारसून चलताले खंय तरी जाप करून गाडी येत जाल्यार एक्सिडंट जावंक शकतालो ह्या हितून दृश्टिकोनान आमचे पंचायतीचे मेंबर्स आनी आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें की कंपाउंडा फाटीं वचोन तांकां फुटपाथ करपाची गरज आसली. थँक्यू व्हेरी मच. आयज आमचे इंटरनल रोड जे पेंडींग आसले 3 वर्सां ते आमी आमच्या सराक सांगलें जेन्ना आमचें इलेक्शन स्टार्ट जालें सरान आमकां उतार दिल्लें की ह्या 5 वर्सां भितर हांव करून दिता म्हणून आनी आयज आमचें तें जाल्लें आसा. आमचे सगळे गांवकारांच्या वतीन हांव आमच्या स्थानीक आमदाराचे श्री मायकल लोबोचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव सगळे आमचे ग्रामस्थ जे आसा तेंच्यांनी त्रास काडलेले तांकां सगळ्यांक हांव कॉपरेट केल्या म्हणून तांकांय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आज पासून आमचे नागवेचे मेन रोड आणि इंटरनल रोडचे हॉटमिक्सिंग सुरू केल्ले आसा आणि खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLA की तेंच्यांनी हे लक्षान घेतले आणि लोकांक आमचे खूब त्रास जाताले की इंटरनल रोड सारके हे जाल्ले कितलीं वर्सां जालीं आणि आमच्या MLA हे लक्ष दिले आणि खरेंच हे आयच्यान काम सुरू जाल्लें आसा. आणि जेन्ना कंपाउंड्स बी हे करताले मोडटाले तेन्ना सगळ्यांनी हांगासरल्या स्थानिकांनी कॉपरेट केले तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आणि हे जे काम आसा तेन्ना सगळ्यांनी कॉपरेट करपाचें आणि तांकां मातशें समजून घेवपाचें कित्याक हे 2-3 दीस तांकांय त्रास जातलो आणि खरेंच परत एकदां आमच्या MLA हांव खरें मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कोरगांवच्या श्री कमळेश्वर विद्यालयान शतक महोत्सवी वर्स दबाज्यान मनयले. ह्या निमतान ह्या विद्यालयाचे आदले विद्यार्थी निवृत्त शिक्षक तसेच उद्योजक देवेंद्र आरोलकराचो खासदार श्रीपाद नायकाच्या हस्तुकी भोवमान जालो. कोरगांवच्या कमळेश्वर विद्यालयान फाटली 100 वर्सां विद्यादानाचे महान काम केलां. ह्या विद्यालयान अभ्यासू लेखक साहित्यीक आणि कलाकार दिले देखून संस्थेचे काम मती दवरपा सारकें आसा अशें खासदार श्रीपाद नायकान सांगलें. शिक्षण क्षेत्रात 100 वर्षाची अखंड सेवा ही केवळ कालगणना नसून समाजासाठी वाहिलेली निष्ठेची आणि तपश्चर्येची साक्ष आहे असं मला वाटतं. संत ज्ञानेश्वर महाराज म्हणतात ज्ञानदेव म्हणे ज्ञानाची वाटे चालेती ते जन ते संत. ज्ञानाच्या मार्गावर समाजाला नेणारेच खरे मार्गदर्शक असतात. श्री कमलेश्वर शिक्षण प्रसारक संस्थेने गेल्या शतकभर हा ज्ञानाचा मार्ग अखंडपणे ओजून ठेवलेला आहे. ही संस्था ज्या पेडणे तालुक्यात कार्यरत आहे त्या पेडण्याची ओळख केवळ भौगोलिक नसून बौद्धिक, सांस्कृतिक आणि कलात्मक परंपरेची आहे. पेडण्याने देशाला महान संत दिले ते म्हणजे संत सोयराबाबा, संस्कृत पंडित, वेदशास्त्राचे अभ्यासक, शिक्षण तज्ञ, विचारवंत दिले आहेत. याच भूमीत मराठी साहित्याला समृद्ध करणारे साहित्य घडले आहे. तसेच व्यासपीठावर रंगभूमीवर आपली छाप उमटणारे कलाकार व नाटककारही इथं निर्माण झालेले आहेत. पेडण्यातील नाट्य परंपरेने लोकजीवन, सामाजिक प्रश्न आणि मानवी संवेदनांना रंगमंचावर प्रभावीपणे साकारलेलं आहे. व्यावसायिक रंगभूमीवर काम करणाऱ्या कलाकारांनी आपल्या अभिनयाने मराठी रंगभूमीची ओळख राज्य व देश पातळीवर करून दिलेली आहे. राष्ट्र निर्मितीसाठी सज्ज नागरिक घडवणे हे शिक्षणाचं अंतिम उद्दिष्ट असलं पाहिजे. आमच्या आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींनी नवी शिक्षण पद्धती, नवी शिक्षण एज्युकेशन पॉलिसी ही केलेली आहे आणि त्याचा मागचा हेतू हाच आहे की प्रत्येक माणसाला सर्व ज्ञानाने पूर्ण करून स्वावलंबी जीवन जगता आलं पाहिजे अशा शिक्षणाचा हेतू असला पाहिजे आणि त्याच दृष्टिकोनातून ही पॉलिसी निर्माण केलेली आहे. त्याच्यात शिक्षण सुधारणा, कौशल्य विकास आणि नवीनीकरणीय ऊर्जा क्षेत्रात व्यापक कार्य करीत आहे. त्या राष्ट्रीय उद्दिष्टाची शैक्षणिक संस्थांनी स्वतःला जोडावं
अशी आम्हा सर्वांची अपेक्षा आहे. Food is another one and even a bigger event after few days when Honorable CM can spare some time. These guys are doing a stupendous job in terms of commemorating 100 years of our Sosta. 100 years is not a small time, it's a very massive milestone. We did celebrate this in part in July 2025 as part of the ex-students association. One function we had was felicitating the toppers of all the schools in Peddi Taluka. There were some 33 schools and one of the girls who was felicitated today, Lakshita Mungekar, I remember her name, she was also one of the recipients of the prizes. I think she is not in today. There were 45 students from 33 schools in Peddi Taluka that we had celebrated as part of our centenary celebrations. And as a part of, I was organizing that, and my respect for the teachers, another demonstration. आदलो उपमुख्यमंत्री चंद्रकांत कवळेकरान गोंयच्या 3ऱ्या जिल्ह्याक येवकार दिला. बाबू कवळेकर म्हणटा, केपें हो मध्यभाग हा. केप्यां सरकारी ऑफिसां, पुलीस स्टेशनां आसा, देखून कोणाक त्रास जावचे नात. कुशावती हे नाव योग्यच दिलां, बाबू सांगता. गांवगिऱ्या लोकांचो विचार करूनच हो निर्णय जाला अशें बाबू सांगता. विरोधकांनी काय दुबाव उक्तायल्यात तिचेर मुख्यमंत्री योग्य तो उपाय काडटलो अशें बाबून सांगलें. डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी अनावन्स जाली, कुशावती नांवान डिस्ट्रिक्ट म्हणून अनावन्स जाल्लें आसा आनी हेडक्वॉर्टरूय केप्यां हें डिक्लेअर ऑलरेडी सीएमान केल्लें आसा. आतां बाकीचे काही तालुक्याचे लोक म्हणटात ह्या आपल्या आपल्या भागान जावपाक जाय, ते प्रत्येकाक दिसता न्ही, ते प्रत्येकाक दिसता की आपल्या भागांनी हेडक्वॉर्टर जावचो, जेणे करून पूण केप्याक कित्याक जावचो हें हाज्या पयलीं बी आनी आतां सुद्दां म्हणजे सीएमा 1-2 फावटी वचून सगळ्या लोकांनी मेळोन केपेकारांनी, जे सगळे केपेचे प्रतिश्ठीत नागरीक आसात, जे सगळे जाणकार आसात सगळे, ते म्हाका खाली पॉलिटिकल अशें न्ही, सगळेच तेमी वचून सांगलें आसा की पयलीं बी आनी आतां परत एक फावटी की केप्यां डिस्ट्रिक्ट कित्याक जावची ही पटोवन दिल्ली आसा. कित्याक केप्यां म्हणजे सब डिस्ट्रिक्ट प्लेस पयलीं साकून आसली. ते सावथ गोवा जेन्ना कलेक्टरेट जेन्ना सावथा आसली तेन्ना सब डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी केपें आसलें, म्हणजे उपजिल्हाधिकारी प्लेस, आनी थंय सगळ्यांचे कोर्ट धरून ते सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसार DYSP आसतले, डेप्युटी कलेक्टर आसतलो, डेप्युटी टावन प्लॅनर आसतलो, सब रजिस्ट्रार आसतलो, A to Z सगळे म्हणजे प्रत्येक आमचे म्हणजे केप्यां तालुक्याक आसले. आनी आतां कालांतरान काही कडेन डेप्युटी कलेक्टर आतां जाल्ले आसा नये प्रत्येक तालुक्यान, पूण ताच्या पयलीं केपेचो इतिहास जो आसा, जे नॉमिनेशन फॉर्म सुद्दां म्हणजे 5 मतदारसंघ आसात, सावड्डी मतदारसंघ म्हणजे 5 4 तालुके, सगळे तालुक्याचे जे आमदार म्हणजे नॉमिनेशन फॉर्म भरपाक येई ते पयलीं केप्याकच येई, म्हणजे उपजिल्हाधिकारी प्लेस म्हणून तीच आसली सब डिस्ट्रिक्ट. आनी ताका लागून केपेचो इतिहास वेगळो आसा. ते कादय थंय A to Z कोर्ट धरून ते गव्हर्नर पॅलेस धरून ते म्हणजे जे कितें ना जितल्यो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसां आसात ते सगळे केप्यां तालुके आसले. म्हणजे हे पयर आमच्या केपेच्या सगळ्या जाणकार लोकांनी वचून ते सीएमाक पयलीं सपोर्टून दिल्लें आनी पयर सुद्दां एक पळय थँक्यू म्हणपाक परत गेल्ले सगळे जाण केपेकार की तुमी योग्य नांव दिल्लें आसा. कुशावती हे आमकां सुचली, कोणाक सुचली ना, पूण कुशावती हे योग्य नांवूय तुमी दिल्लें आसा आनी केपें ही हेडक्वॉर्टर केल्लें आसा म्हणून तांकां आभारी मानपा पयर गेल्ले. तेन्नाय परत एक सगळ्यांनी पटोवन सांगलें आसा की केप्याक ही म्हणजे हेडक्वॉर्टर कित्याक जावपाक जाय ते, आनी त्या प्रमाणे जाल्लें आसा. पूण बाकीचे जे पक्ष आसा पळय काँग्रेस पक्ष बी तो विरोधी पक्ष बाकी पक्ष कितें म्हणटा पळय न्ही तेंचो तशें व्हडलेशें कांय तशें डिमांड करना. पर फाटल्या दिसांनी काही विरोधी पक्षाचे काही लोक उलय ते काणकोण साकून केप्यां येवपाक बस सेवा घालच्यो तसो हे उलय, ट्रान्सपोर्ट बरोबर ना म्हणून ते बाकी तांचो कांय उपोज नासलो. म्हणजे ट्रान्सपोर्टा बद्दल सुद्दां सीएमान ऑलरेडी आतां 500 कोटीचे प्रोविजन करपाचें केल्लें आसा, वयर मागले आसा पयशे सेंट्रलाकय, आनी तातूंत भितर काही शॉर्टकट रस्ते सुद्दां काणकोण साकून केप्यांक तशे रस्ते तेमी ग्रामीण भागांतल्यान प्रपोज केल्ले आसात, प्रपोज करपाचे आसा. म्हणजे तशें ना, ट्रान्सपोर्टाची सोय केली जाल्यार तांकां व्हडलोसो प्रश्न ना, तांकां नाका असो ना. म्हणटकीच बाकीचे विरोधा खातीर विरोध करणारे पॉलिटिकल पार्टी खूब करतात, तेजे न्ही, पूण तसो बाकीचो विचारय करपा जाय न्हू. ह्या ग्रामीण भागाचो 4 तालुक्यांचो विचार करून हो डिस्ट्रिक्ट जाता. 4 तालुके ग्रामीण भागाचे तालुके, 4 तालुके जे आसात ते अनुसूचित जमातचे चडांत चड लोक म्हळ्यार ST भाव आसतले किंवा शेतकरी लोक चड आसा. आनी शेतकऱ्यांक जेन्ना डिस्ट्रिक्ट म्हणून जिल्लो म्हणून जेन्ना लागींच जेन्ना
बाजार उपलब्ध जाता किंवा सगळे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसां किंवा सगळे जे कितें तें लागीं तांकां मेळटा कसलेंय परमिशन घेवपाक कितेंय शेतकारांक आपल्याक म्हणजे जांकां जाल्यार ती बरी पळय हांव इलेक्शन जेन्ना 2022 इलेक्शन हारले उपरांत हांवें काम करपाचें बंद केलेंच ना. खुबशे लोक अशे आसतात इलेक्शन हारले म्हणटकीर ते हे सोडून वयतात. हांवें फक्त 1-2 दीस सुरवातीचे सोडीत जाल्यार हांव तेजे उपरांत तिसरे दिसाक हांवें रोखडीच सगळे कार्यकर्त्यांची घरा कडेन मिटींग घेतली 2-2 कार्यकर्त्यांचे आनी तेन्ना साकून जो फिल्डांत देंवल्लो तो तसोच म्हणजे काम करपाची हांवें पद्दत चालू दवरल्या. आनी खंयच म्हणजे हांव MLA ना म्हणून खंय तरी हांव डिमॉरलायज जावन रावप किंवा म्हाका कितें करपा जाय तें अशें म्हणून न रावता. जें कितें शक्य आसा तें करीत गेल्लो आसा. जेन्ना उपमुख्यमंत्री आसतना किंवा पयलीं LOP आसतना लिडर ऑपोजिशन आसतना तेन्ना सुद्दां म्हणजे ज्या पद्दतीन सकाळचो घरा कडेन दरबार भरान लोकांक मेळ्ळा आनी लोकांचे अडचणी सॉल्व करपाचो प्रयत्न पयलीं करी तसो म्हजो आजूनय चलता. पण हें काम हांवें बंद केलें. दिसा भितर आतांच्या जे MLAन जे नाल्ल फोडलात ते सगळीं कामां संक्षम हांवें केल्ली. सगळीं कामां नाल्यार खंयचीय फायल जर काडून पळयत जाल्यार सगळ्यांची एप्रुवल किंवा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल किंवा फायनान्शियल एप्रुवल A to Z जी कामां आसा ती हांवें केल्लीच कामां. कदाचित ती पयलीं जाल्ली जाल्यार लोकांक डेव्हलपमेंट दिसता आसलो न्हू. पूण त्या टायमार कोविडा लागून थोडं सुरू जाल्ले कारणांनी तें जावंक शकलें ना. आता परत तो गड जिखतलो. तुमी मुद्दम काडून पळयात आतां जे ताजे उपरांत जी इलेक्शन जाली म्हणजे इलेक्शना उपरांत एसेंब्लीचे 22 इलेक्शन जाले उपरांत 3 इलेक्शन जाली. रोखडेंच जालें पंचायतीचें. ते पंचायती भितर सुद्दां हांव चडांत पंचायती जिखलो. तेजे उपरांत इलेक्शन जालें लोकसभेचें. लोकसभेच्या इलेक्शनां सुद्दां जरी आमची लोकसभेची उमेदवार जरी हारली जाल्यार सुद्दां केप्याक आमी बऱ्यापैकी काम केल्ली आमच्या लोकांनी. 2,500चो डिफरन्स म्हळ्यार एसेंब्लीक वोटींग जाल्ली आनी लोकसभेक तातूंत भितर एसेंब्लीचे तुलनेक पळयत जाल्यार 2,500 आमी काँग्रेसची कमी केली. उलट बाकीचे 19 मतदारसंघात काँग्रेसची मतां वाडलेली कम्पेर्ड टू एसेंब्ली इलेक्शन. एसेंब्लीचे आनी खासदाराचें इलेक्शन पळयत जाल्यार 19 मतदारसंघात काँग्रेसची मतां वाडलेली पूण केपी मतदारसंघात काँग्रेसची मतां 2,500 देंवल्ली. हो जालो लोकसभेचो. आतां हालीं जिल्ला सुद्दां पळयात. जिल्ला भितर म्हज्या जितल्यो म्हज्यो पंचायती आसलेल्यो म्हजी मतदारसंघ नगरपालिका सोडून बाकीची पंचायती म्हज्यो सगळ्यो एवरेज काडून पळयात हांव आमची बऱ्यापैकी हें आसा. म्हळ्यार एसेंब्लीच्या उपरांत जितली इलेक्शन जाली तितल्या इलेक्शनान लोकांनी आमकां बरो कौल दिल्लो आसा. कौल मेळटलो साम नक्कीच न्ही. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम TVची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ TVचेर. पळयत रावात प्रायम.